बापाचे पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताचे कृपा देवासो मोग आणि पवित्रत्म्याचे एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो। भावनो आणि बहिणीनो जेजू बाळकाच्या नव्यान करूंक आम्ही सांगता आयल्या आणि कार्मेल समितीच्या फेस्ताक तयार जावन नव्यान आम्ही करनासव आईचे नव्यान आत्ता आम्ही केले। तसेच आईच्या दिसा आम्ही एका काजारे जोड्याचे स्मरण भगवंतू लुईस मार्टिन आणि झेले गेरेन हांचे स्मरण आम्ही करता। हे जावन आसात आवय बापाय जेजूचे लहानफूल सात तेरेज हांची या सांता आणि सांतिनी थावनी आम्ही जायते शिकोंक आसा तो नियाळ आम्ही उपरांत करतले। हांव आमचे जिवीत पवित्र जावच्याक देवाच्या खुशे खालते मान घालूंक जिवंक आमकां आधार मेळूं दी म्हूण जेजू बाळका कडेन मरिया माये कडेन आनी ह्या सांताच्या सांता आनी सांतिने कडेन आमी मागया। ह्या पवित्रतेंत पावत बरें वांटो घेवच्याक आमचे पातखां वळखून घेवया। हांव पातकी सर्वद्रा देवा आनी तुमकां बाबा भयणी न्हू म्हजो गुन्यांव सरण सांगता मोनान चिंतून तोंडानुसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो गोड अपराध। ह्या बसोल भुरग्यां सदां संवकार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावभिनी न्हू म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्त्रा लागीर विनाधिकारांतून प्रार्थना मागतां। सर पदविदा देव आमची एकाकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सस्नाच्या जिवीताक भावो। देवा आमच्या प्रितीच्या बापा प्रितीमोगाच्या आणि सोसनिकाच्या गुणांनी नेटोवन भगवन लुईस मार्टिन आणि झेले गेरेनांक तुवें श्रेष्ठ केली। तांच्या पुण्या आनी मागण्यांच्या धर्मान आमी आमच्या दिसान दिसा सोकुरी सोसनिकायन उबारूंक आनी असो तुजो सदां मोग करूंक आमकां करपा दी। आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सगळ्या पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्ना। प्रवादीच्या पुस्तकांतले वसप सर्वेस्पोर अशें उलयता, इज्रायल भुरगो आसतना हांवें ताजो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो। पूण जितलें चड हांवें ताका उलो केलें तितलें चड ती म्हजे तावन पयस सरली। बाल देवाक तांणी आज्ञा भेटयलो आनी मुर्तींक तांणी धूप अर्पिलो। हांवें एफ्रेमाक चलोवन शिकयलें, हांवेंच तांकां म्हज्या हातान घेतलें, पूण हांव तांकां बरीं करूंक सोदतलो म्हूण तांणी वळखूंक ना। हांवें तांकां मनशापणाच्या दर्यांनी मोगाच्या बांदांनी ओडून हाडलीं। भुरग्यांक हुकून आपल्या पोल्याशी हाडलेल्या भशेन हांव तांकां जालो आनी हांवें बागवन तांकां जेवण वाडलें। म्हजें काळीज म्हजे भितर परतता, दयेन म्हजी अंतर्मळां लासता। हांव म्हजो राग काडचो ना,
हांव यफ्रेमाचो परतून नाश करचो ना, कित्याक हांव देव नई मनीस, तुजे मदीं हांव एकलो पवित्र आनी हांव राग तुजेशी येवचो ना. देवाचें उतर हें. देवा आमकां पाठी हाड, सोडपूण आमकां लाभू दी. तुमच्या मुखा मोलासो परसळ आमचेर पडूं दी. देवा आमकां पाठी हाड, सोडपूण आमकां लाभू दी. इस्रायेलाच्या कोंबळ्या धंयेन आमकां तूं आय, सिंहासनार बसलेल्या पदवी तुमची दाखय. तुझ्या मुखा मोलासो परसळ आमचेर पडूं दी. देवा आमकां पाठी हाड, सोडपूण आमकां लाभू दी. दरबाराच्या ईश्वरा आमचेशी पाठी ये, सर्गी धांवून पाठी परतून सोम्या आमकां पळय. तुझ्या मुखा मोलासो परसळ आमचेर पडूं दी. देवा आमकां पाठी हाड, सोडपूण आमकां लाभू दी. तुमच्या हातान रोयलेले दाखवाली सो पोसकर, तुवेंस पळवून केल्ल्याचेर हात तुजो तो दवर. तुज्या मुखा मोळासो परसळ आमचेर पडूं दी. देवा आमकां पाठी हाड, सोडपूण आमकां लाभू दी. मुखा मोळासो परसळ आमचेर पडूं दी. देवा आमकां पाठी हाड, सोडपूण आमकां लाभू दी. सर्वीस पोर तुमचे सोवे आसू. माते वापर म्हणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ अर्थ. जेजून आपल्या शिशांक म्हणे वेताना सर्गींचे राज लागी पावला म्हणलो संदेश पासारीत वसा. पिडेस्तांक गूण करा, मेल्ल्यांक जीव करा, कोडकारांक नितळ करा, देंवसार दांवडाया. फुंक्याक तुमकां मेळ्ळां, फुंक्याक तुमी दिया. भांगार रुपे वा तांबे लेगून तुमचे आपत्तींत दवरी नाकात. पयणाक बुती जावं, बदलूंक दोगलो जावं, पांयांक वाणो वा हातांत दांडो जावं घेनाकात. कित्याक वावरड्याक आपली पोट फावो. खंयच्याय शहरांत वा हळ्ळेंत तुमी रिक्तस, थंय कुशेन तुमकां स्वागत दीत तसलो मनीस कोण म्हूण समजून घेया. आनी थंयसो भायर सरून वचो सर तांगेर सरावा. त्या घरांत तुमी भितर सरतना समाधान ह्या घराक म्हणून वंदन करा. त्या घरचीं तुमकां स्वागत दिती जाल्यार तुमी मागलेलें समाधान तांचे सोवें रावूं. पूण ते तुमकां स्वागत दिनात जाल्यार तुमचें समाधान तुमकांच फाटी येवं. कोणीय तुमकां घेनात जाय जाल्यार वा तुमचें शिकोवण आयकनात जाय जाल्यार त्या घरांतले आनी शहरांतले पांयांची धूळ आपूण भायर चला चला. सतस हांव तुमकां सांगता, झरतेच्या दिसा सोदोम आनी गोमोरा घरांक मेळत ती काकूळ त्या शहराच्या लोकांक मेळची ना. देवाची उतर हे जेजू क्रिस्ता थंय भोवमोगाच्या भावनो आनी भयणीनो पवित्र सभेंत जायते सांत आसात. जायत्या दादल्यांक सांतांचो मान मेळ्ळा.
पयस पर्यंत जायत्यो स्त्रियो आसात सांतिनी आसात आनी अशें स्त्रियांक वा चलयांक सांतांचो मान मेळ्ळा. अशें दादले सांत आनी स्त्री सांतिन्यो. पूण पयस पर्यंत एक अजाप घडलां. 2 वर्सां आदीं पोरून ताच्या आदल्या वर्साच्या मेसांव आयतारा 2016 इसवेंत पापा फ्रांसिसान पोवी सभेच्या इतिहासांत चरित्रांत पयले पौटी एका काजारे जोड्याक सांत आनी सांते म्हूण पसार केलें. दोळ म्हणसर पोवी सभेंत अशें घडलेलें ना. एका काजारे जोड्याक दादलो आनी सांगता सांताच्या पट्टेंत दाखल जाल्ली आनी आमकां सांगूंक व्हड अभिमान भोगता. कित्याक ही दुसरी कोणी न्हय लुईस मार्टीन आनी झेले गेरेन आनी ती आसात आमच्या कार्मेलितांची भयण जेजूच्या ल्हान फूल सान तेरेज हांची आवय बापय. आमचो खोलार आप एका कार्मेलीत सांतिनीच्या आवय बापायक सांगाता आलतारेचो मान मेळ्ळो. आनी हें मेळ्ळ्या उपरांत पयले पावटी पोरूं हें स्मरण केल्लें ना, पयले पावटी तांचें फेस्त स्मरण आज आमी करता. भाग्यवंत लुईस मार्टीन आनी झेली गेरेन जेजूच्या ल्हान फोल सांतेरेस कार्मेलीत महान सांतीन हिची आवय बापय. कोण ही लुईस मार्टीन? ऑगस्टच्या 22 तारखेर 1820 आनी 3 इसवेंत जल्मल्लो एक वॉच मेकर, वॉचांकरचो एक व्यापारी तो जावन आसलो, वॉचांकरचो मनीस तो जावन आसलो. आनी ताका झेली गेरेनाची वळख जाता, भेट जाता. आनी ती जावन आसली लेस मेकर, लेस करची. लेस म्हळ्यार कितें म्हणून स्त्रियांक सांगा जाय म्हूण ना, लेस करची. वॉच मेकर, लेस मेकर, आतां मॅच मेकर जाले दोगांय. एकामेकां वळख जाली, मोगार पडली आनी उपरांत दोगांय काजार जातात. आनी हे झेली गेरेन डिसेंबराच्या 20 आनी 3 तारखेर 1831 इसवेंत जल्मल्ली. जुलयच्या 13 तारखेर फाल्यां तांचो काजारचो दीस, जुलयच्या 13 तारखेर 1858 ह्या इसवेंत तांचें काजारी काजार जाल्लें. काजार जाल्या उपरांत सुमार वर्सां ह्या जोड्याक भुरगीं जावनात. कारण कितें? झेली गेरेन चिंताली दादल्यान आनी स्त्रियेन लैंगीक संपर्क केलो जाल्यार पाताक जाता. त्या देखून कांयच करूंक नजो. देखून सुमार 7-8 वर्सां हीं दोगांय भाव आनी भयणी बरीं आसलीं. कसलोच कुडीचो संपर्क तांणी केलो ना. आमकां कळीत आसा, तुमकां कळीत आसा, काजारी दादल्यांक आनी स्त्रियांक लैंगीक संपर्क एक भगनपणाची वाट, कुटांब बांदून हाडूंक एक वाट, तें पाताक न्हय तें सूख न्हय. पूण झेले गेरेन कितें गी तिच्या विपरीत भगवंतपण कोणना, सांतीपण कोणना अशें चिंतलें, अशें खंयचें सूख न्हय गी, तशें कांय करूंक नजो, आमी कांय करचें नाका. आनी इतलो बरो दादलो लुईस मार्टीन तिका कसलोच बलात्कार तेणें केलो ना, तिणें सांगलें बरेंच वगत आसलो. कितें गी झेले गेरेनान ही खबर कुंभसारांत ह्या जगा कडेन सांगलें, सांगली आनी ह्या जगा तिका समजयलें हें सूख न्हय. कुडीचो संपर्क करना जाल्यार सूख जाता. कित्याक खासदारी दादल्या कडेन स्त्रियेक एक मिसांव, कुटुंबाचें मिसांव सूख न्हय तें तुवें तशें म्हणूंक नजो, हें चिंताप सारकें न्हय म्हूण सांगल्या उपरांत ती कबूल जाली. आनी उपरांत सादारण 10-15 वर्सां भितर 9 जाणां भुरगीं जल्मालीं. 10-15 वर्सां भितर 9 जाणां भुरगीं जल्मालीं ह्या काजारी जोड्याक. तातूंत 2 जाण चेरके आनी 7 जाणां चेडवां. हे दोगी चेरके आनी चेडवां पैकी 2 जाणां वेगीनच अंतरलीं. 4 जाणां भुरगीं ल्हानप्रायर्स सरलीं. आनी उरलीं कितलीं जाणां? 5 जाणां. संतोशाच्या कबार म्हाकाच्या भावन पूण 5 जाणां सिस्टां जालीं. आनी खंयचें सिस्टां? कार्मेलीत सिस्टां जालीं. पळया कार्मेलीत व्हडदे विशांत, कार्मेलीत म्हणजे फेस्त लागींच आयलें आनी कितलें बऱ्यो खबर हे कार्मेलीत भितरल्यो माद्री जालीं. आनी तांतूं एकली सांतेन जेजूच्या ल्हान फूल सांत तेरेस फ्रांसान जल्मली ती आयले वार आमच्या काळाची सांत आनी सांतिनी. आनी इतल्या ह्या उतलो बरो वावर कुटुंबाचो वावर केल्ल्या ह्या जोड्याक आलतारेचो मान सांगता फावो जाता.
आणि सदान एक 15 वर्सां आदी म्हाका ह्या भगेवंत जोड्याच्या फोंडा लागीवेचें भाग मेळ्ळें. तांच्या घरा वचून तांची दू जेजूचे लानपूल सांतेरेस बसल्या बांकाचेर बसचे, ताचे केस आपोडचे, केस बरे केस बिहिलन कट करून ताच्या घरान भितर म्हज्या कोणतान दवरल्यात, ताच्या पयल्या कुमघारची मुस्तायकी पळोवची, हे सगळें भाग मेळ्ळें. सट भगेवंत हांव जावं ना हे पळय लक्षण सांतांचो ओम ओकाणक लक्षण आमी सांत आनी सांतेन जावं ना, पूण हे भाग म्हाका मेळ्ळें. आनी हे आमचे विशीं उलयता आसतना हे सगळें चिंता हे पिंतोर मोतींत सगळें जिवें जिवें म्हूण धर धर म्हूण दिसता. अशें म्हणटा आसतना भावन अनुपणी न्हू ही हे एक आदर्श जोडे, खरेपणी एक आदर्श जोडे. मात न्ही भगेवंत आवय बापय, कित्याक उपरांत जेजूच्या रानफोसान तेरेज तिच्या आत्म्याची कथा ऑटोबायोग्राफी बरयताना म्हणटा, माय पेरंट्स वेर मोर वर्दी ऑफ हॅवन दॅन ऑफ अर्थ. म्हजी आवय बापय इतली भगेवंत की ती धर्मीक सरी लक्ती जाली न्ही, ताणें सर्गार आसूंक जाय. आनी खरेपणी ह्या नेणट्या भुरग्याचें नेणट्या सांतिनीचें मागणें देवान बोशा आयकलां आसतलें. खंडी जावन ती सर्गाक फावो जाल्ली मात्र न्ही, आल्तारचो मानाक आल्तारच्या मानाक योग्य जाल्ली फावो जाल्ली हांकां सां लुईस मार्टीन आनी सांतीन जेले गिरेन म्हणलो मान आनी बिरुदू आपले पवित्रबेन तांकां दिला. केदें व्हरतें बाग हें ही जल्मताना सांत आनी सांतीन जल्म आयलें गे मनीस जावन रक्तामसाचो मुदो जावन जल्मून आयली आनी मनशा बरी जियेल्ली सांतपणाच्या वाटेर जियेवन सांत आनी सांतीन जाल्यान दोगांय काम येयली. वावराडी कश्ट खाण कश्टी जिणेन कुटां बसली. तो वळच्या काळार बायलो गांव जावं पुरो, पूण व्हडले गिरेस्त काय थंयसर आसले म्हणून न्ही, पूण कश्टांनी आनी घरांत चार जाणां भुरगीं सरलीं म्हणटा आसतना दूख खंत बेजाराय हेने कोटां पोसची जबाबदारी. तितलें मात न्ही, जेली गेरीन भुरगीं सरल्या थोड्याच तेंपान तीय सरली. म्हणटा आसतना बापय 5 जाणां चेडवांक एका बापायन व्हड करूं जाय, 5 जाणां भुरगीं मात नाही, 5 जाणां चेडवां व्हड आसा आसूं दी, तांकां ल्हान व्हड करूं जाय, शिकाप दिवंक जाय, सगळें करूं जाय. एक ताणें बापय जाय जाय, आवय जाय जाय. तितलें मात न्ही, ताका उपरांत तो तिके मतयेन तिके अस्गती जालो म्हणून मागीर आमकां कळून येता, कित्याक ताका जायते कुटुंबाचो हार भार ताचेर पडलो आनी कस ताका जालें. अशें इतलें कश्टी जिवीत जियेल्ली मनशां ही सांत आनी सांतीन जावं पावल्यांत हें कशें सादें जालें. दुबळ्यांत तांकां विशेश मोग, दुबळ्यांत धाकटून आयल्यार भारी मोग. इतलें मात न्ही, दुबळ्यांक केदाळय पयशे दिवन इतली तांकां संवय तांणी केल्ली की हे लानफूल जेजूचे लानफूल सांत तेरेस तांची दू सांतेन जालां. आतां ल्हान आसतना मागतेल्यांक कांय पयशे दिवंक आसल्यार पप्पा हांव दितां, मम्मी हांव दितां, ताच्याच हातान दिवंक जाय आसलें केदाळे पयशे हांव दितां म्हणून. पळया भुरगीं घरा वडिलांनी खाली दयाळकरणी केली तर भिकाऱ्यांक ह्या दुबळ्यांक खाली दान धर्म केले जाल्यार भुरग्यांनी पळयलें जाल्यार हांव दितां म्हळ्यार उपरांत तीं तशेंच करूंक पावतात. म्हज्याच भावाचो भुरगो थोड्या तेंपा आदीं एक फावटी केदाळे म्हजो भाव बायक करता आसतना आमगेर घरा एकली मारांची कळें जावं न्ही, आमी तशें म्हणटा पूण सकाळ देवाची मनशां बोम्मी म्हणून तिचें नांव. केदाळे येवचें आसलें, तिका आजी म्हणून आमी आपयतले हांव. थोडे पटी तेणें सांजे घरा आमगेर रातीर रावचें आनी ती रावली म्हळ्यार बारीक कशी, आनी हांव ल्हान भुरगो आसतना तिका सांगचें आज म्हाका बोम्मीन आजयेन नणय जाय म्हणून, आनी ती म्हाका नणयताली. थोडे पटी आमच्याच घरा आमच्याच भशेन ती जेवताली. ही आतांय जीव आतां जिवंत आसा आनी थोडे पटी आमच्या घरांत तेणें मार्गार पाशार जाता थोडे पटी बायक रावून म्हज्या भावान तिका कांय त्या उडासाक लागून 1-20 रुपया दिवचे आसले थोड्या वर्सांनी. हें पळयल्लो तसो धाकटो पूत आतां सेमिनारीक भरती जाला, त्या दिसा तुमकां वळखन दिल्ली हांगा 2-3 म्हयने आदी. तो डॅडा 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 आले तुवें पयशे दिवची आजी पयशे दिवचे माय आसा, आले आले बायक रावय तुवें पयशे दिवचे माय आसा. भुरगीं कशें शिकतात पळय, आवय बापाय सांत सांतीन आनी भगवंतपणाच्या वाट्यान आसल्यार भुरगीं तशें जातात. ह्या काजारी जोड्याच्या सांतेपणाच्या जिवता लागून ही भुरगीं भुरग्यां एक सांतेन जाल्या. पळया अशें म्हणटा आसतना दुबळ्या धाडटा ती विशेष मोग तांकां. मिशनरी स्पिरेट सुवार्थ सगळ्यांक प्रसार करचें म्हणलें ती एक चिंता आपल्याच्या मतींत आसलें. तें कशें करूंक शकतलें म्हणलें तांणी कशें चिंतलें गे तें हांव जाणा, पूण सुवार्थ सगळ्यांक आमी प्रकट करूंक आसा. तांणी कुटुंबा जिविता द्वारे भुरग्यांक जल्म दिले द्वारे भुरग्यांक देवाचे सेवे समर्पण दिले द्वारे मिसांव काम केलें. आनी तें इतलें मिसांव काम केलें की 5 जाणां भुरग्यांक देवा समर्पण दिल्ल्यास तांचे पैकी एकले सांतेन जाता आसतना ती उपरांत कितें म्हणटा आमी जाणव. सांत फ्रांसिसा वेरे सगळ्यांनी सुवात प्रगट केल्लो मिशनरीचो पात्रोन सांत वय जाल्यार
जेजू जल्मान फुलसान तेरे कोम ते चार वंटी भितर मगणे कर तोड़ो त्याग आ सक्रिपेस कर मिशनरी जी पात्र सांतीन जा नई गी ये वोटले अजाप घर भाई वसनासाना शर्मा देना भितर रवन मगणे कर लहान लहान संगती मोगान देवा भेटोन सांतीपणा कुरो जोड़े मिशनरी पात्र जाऊँचे मुझे आत्मे सलवार जोड़े खातर आत्मे सलवार जाऊँ खीर मगणे भेटोवे तशे आम्मी मिशनरी जो मिशनरी वावर कि आनी एक देवे वो करनी आनी एक देवा आपूर हाड़े देवा आत्मे जोड़ घे ये घर भितर हूं करिये कूस नान करिये ये ते के भावनो आनी भयणीनो असले हे भाग्य जोड़े हे खाना मिसाक ते वे मीस सुकोवे ना आनी लहान दू लहान फोल सांतेर लहान आसतना आयतार मिसाक आवय बापाय गेल्ली आनी भाऊ उरली भयणी गेल्ली भाऊ गेल्ले पाट येता आसतना दारा कडेन जावचे बेल जाले म्हणटा आसतना दार हाकात उक्तें करूं जाय कदें हांव उक्तें करता दार म्हणून आतां भुरगे तरी हट्ट करता तांकांच करूं जाय काल हाडले थाणेंच उक्तें करचे तुवें कितें उक्तें केलें आतां परतून बांदून दी मागीर हांव उक्तें करता म्हणून परतून भुरग्यांचे हट आमी जाणा जेजू चलान बोल सायर हांव दार उक्तें करता घाल्याक उक्तें कर न तांकां सांगचें तुमी कुमगार काण गेला आं म्हाका हांव आनी तोंड उक्तें करून हा हा भितर म्हजे थंय तुमचो स्वास सोडा तुमच्या काळजान जेजू आसा तो म्हजे भितर येवं दी हें पयलो कुमकां सांगचें पयलें जाल्लें आवय बापायचें आनी ताच्या भाव भयणीचें सांतेपणाचें जिवीत भुरग्याक प्रेरीत करता भुरग्यां सांतेन जाता अशें म्हणटा आसतना आनी एक मोरयाळ भक्त मोरयेमाय ते विशेश भक्त ह्या भाग्यवंत जोड्याक आसली कित्याक मोरी आमकां जेजू थंय वनपा वयता म्हणून सत आमी जाणव मोरयेची भक्त आदार न्ही कोटमांत भाग्यवंत जिणी जिवंक आनी प्रयत्न केले हांच्या भुरग्यांक शिकयलें अशें म्हणटा आसतना जेली गेरीन वेगीन सरली म्हणून हांवें सांगलें ऑगस्टच्या 20 आनी 8 तारखेर आनी उपरांत लुईस मार्टीन आपणाच्या सक्कळ 500 जाणां भुरग्यांक भितरल्या म्हज्या कोवंताक समर्पण दिल्या उपरांत डिसेंबराच्या ना जुलयच्या 20 आनी 9 तारखेर ह्या म्हयन्याच्या 20 आनी 9 तारखेर तोय देवादेन जाता आनी एक विशेश संगत कितें म्हूण सांगल्यार आमी चिंतून पुरो इतलीं भाग्यवंत न्हय भुरगीं बस्त भाग्यवंत कोणना म्हणून सताची गजाल ही तांची एकली दू लेयोनी म्हणलें लेयोनी म्हणलें चेडूं इतलें पोकरे की इस्कॉलांत हांव ताका डिसमीस केल्लें इस्कॉलांत हांव न्हू भुरग्याक डिसमीस केल्लें ल्हानशी सूख केल्यार भुरग्यांक घरा रडोन येता आनी ताचे उपरांत हांव बापूय अपसेट न्ही गी हांगा डिसमीस जाल्लें भुरग्यांक आतां आमकां कळून दिता ह्या लेयोनी की सांतीन म्हूण पासार करची एक हें काम सुरू केलां गी भुरग्याक इस्कॉलांत हांव भायर गेल्लें पूण सर्गांत हांव भायर घालूं ना भाव भयणीनो ती सांतीन जाता इस्कॉलांत भायर पडलें चेडूं आतां सर्गाक प्रवेश जाता सांत आनी सांती एक सांतीन जावनसो अवकास ताका आतां मेळचार आसा हांव सारकें समजलां वय जाल्यार पूण हें कसलें भाग आनी कितें बरो घडटा मनशांचे एक देवाचेंचें आनी एकच तसलें मनशाक आमचें भुरगीं सगळीं जल्मताना सांत आनी सांतीन म्हूण न्हय पोकरी भुरगीं अन्नाडी भुरगीं सांत आनी सांतीन जावयात आमी कसलेय मनीस जावंक पुरो आगोस्तिनाचें जिवीत आमी जाणव कसलो तो जावन आसलो आनी कसलो सांत तो जावंक पावला अशें म्हणटा हर एकल्याक सांत आनी सांतीन जावं बरें जावं अवकाश मरता म्हण सर आसा कसलेय जिवीत कितलें खोटें कितलें अनेस्कपणाचें जिवीत आमचें आसूं दी आतांय आसूं दी पूण ह्या घडये हांव बदलतलो हांव बदलतली म्हणून निर्जीव घेवन फुडें गेल्यार भावा भयणीनो आमकां त्या मोडां पटल्यान एक सिल्वर लायनींग म्हण आसा उजवाड आसा म्हणटा पळय आमी तशें हर एक लागी एक भरोशाचें किरण आसा हें आमी मतीन दवरचें आनी आखेर करचे पयले जेली गेरेन तिच्या भावाक एक पडी एक पत्र बरयता आनी तें बरय भावाचें नांव इजिडोर इजिडोर पॅरिसांत आसलो आनी ती समजता पॅरिसांत जायत्यो थंड्यो टेम्पटेशन जायते आसात आनी पातकान पडूंक बारीक सुलाब त्या करून बरें केन्ना कागद बरो सांगता भावाक अळे सत्रायकर जायत्या ताळण्यांत तूं संपडटना सत्रायकर तूं खंयचें मॅट पयल्लें काडताय पळय तें गरजेचें नासाच्या कोशेन तुवें मॅट काडल्यार तूं नासतना तूं मुखार येतलोय सलमासांवाच्या कोशेन तुवें मॅट काडलें तर तातूंत तूं मुखार वेतलोय द फस्ट स्टेप इज इम्पॉर्टंट आफ्टर दॅट यू बी कॅरीड बाय द करंट म्हणटा वळोन आमी जाणव वळ्याक देंवचेंत व्हडलें एक मॅट वळ्यांत दवरलें जालें म्हळ्यार न्हय वळांत या वळच्या उदकांत एक मॅट दवरल्यार मागीर जालें गेलो सुमलें बरें बोरान उदक वळटा आसतना देखून ती म्हणटा पयलें मॅट खंयचें काडटा पळय तें गरजेचें नासाच्या वाट्यान जर तर तुजें पयलें मॅट दवरताय
त्या वळ्यान तो वळून येतलो नासावन येतलो पूण सलवासाच्या वाटेक तूं मेट दवरताय तूं सलवासा जोडतलो सर्ग पावतलो म्हणून भावाक भयंकर समजयता. काजार स्त्री भाव भयणीनो काजार स्त्री असले शिकाप भावाक दिता. मात्र न्ही उपरांत ती म्हणटा चार जाणां भुरग्यांक तिणें तिच्या हातांनी पुरुल्लें. चार जाणां भुरग्यांक तिच्या हातांनी आनी तिणें आनी गोवान पुरुल्लें मातया पयलें आमी जाणां. त्या दळा थोड्यांनी सांगलें खली अवस्था ही देवान अशें तुमकां कित्याक केलें हीं भुरगीं जल्म म्हणतलें जाल्यार कितलें बरें आसलें. चार जाणां भुरग्यांक तुमच्याच हातांनी तुमी मातये पावचें असली दुर्गत तुमकां पावली हीं भुरगीं तुमकां देवान कित्याक दिल्लीं म्हूण थोड्यांनी म्हाका म्हळें म्हणून ते भावाक बरयता अशें थोडीं म्हाका सांगून आसात. पूण म्हाका राग येता तांणी तशें म्हणटा आसतना तांणी कशें कित्याक म्हणूंक जाय ते देवाचे खुशी देवान दिलें देवान व्हेलें जोबान म्हळें हरसलें जावं देवाचें नांव म्हणून. तर हांवें जल्म दिलो हांवें देवाक फाटी अर्पून दिल्यांत पूण ताचे थावन म्हाका कांयच उणें जावना देवान म्हाका जायतें बेसांव दिल्यांत आनी ती भगवंतपणाच्या वाटेर वचून येता म्हणून हांव मागोवन आसा म्हणून ती सांगता. कोणेंय तशें चिंतून न्हय कित्याक ती भुरगीं जल्मल्लीं ती भुरगीं जल्मनी ताच्या मुखांत सांतीपूर्ण हांव जोडूंक पावल्या म्हणून ती आमकां शिकयता. आनी तशें मात उपरांत तेरा जावी ती म्हणटा हांव तांकां थंय सरकार मेळटली म्हणून हांव सरकार तांकां मेळटली ती म्हाका मेळटली आतां कितें गे आतां हांगासर ना जावं पुरो थंय मेळटली म्हणून भावाक कागदार बरोवन भावाकी दय दिता ताच्या कश्टांत आनी ताळण्याच्या मोदें. आनी तेरा जावेशांत ते बरयता म्हळ्यार कागदां बरयता आमी सकट बरयता न्हय तो थंय गेला वो हांगा गेला आज तेरान दिल्लें काल तें वस्तू राडलें फाल्यां फेस्ताक वसोंक आसा पुरो थंय वसोंक म्हणून पुरो बरयता अशें पुरो बरयता. आनी तेरा जावेशांत बरयता तेरे सांतीन जावचें मुखलें सांतीन आतां सांतीन जाल्या ताचे अशें बरयता तेरेज आसा बरें आसा आनी थोडे पटी ताका मीस आहा म्हणी हांव पर व्हरना जाल्यार कितलें रडटा म्हण जाल्यार मागीर कोणाच्यानय ताका समाधान करूंक जायना एक ल्हानशें कंप्लेंट तें आसा कागदांत इणें बरयल्या कागदांत. आनी अशें उपरांत भावाक सांगता तुजें बिजनेस ताका डावन जाला म्हण तुका आतां बेजार करनाका कांय बी नाका देव सगळ्यांक कोण विश्वास रावता पातयेन सृश्टीकान फुडें सरता देव सगळ्यांक बरें करता म्हणून अशें बरो बरयता. आनी मागीर भारी हुशार ती बरयता तूं आतां चिंतूं पुरो म्हज्या बाबा इजिदोरा तुका हांव शर्माव सांगून आसा म्हणून कागद बरयता आसतना तुका हांव बुधबार सांगता आनी शर्मा सांगून आसा म्हणून चिंता कोण ना शर्माव न्हय ही सताची गजाल हें बऱ्यांकडेन समजून घे देव तुका सांडून घाले नाका धैर्य घे म्हणून अपुर्बायन पत्र बरयता. आनी निमाणें भावनो अनबडिनो म्हणटा आयज बुधवाराचो दीस आमकां ब्रेस्तार हांगा पूण तिणें कागद बरयता आसतना बुधवाराचो दीस डिसेंबराची 8 तारीख आनी आज मुरयेच्या कथा गर्भी सभावाचें फेस्त म्हाका हें फेस्त बरें मोगाचें कित्याक मुरयेन म्हाका ह्या फेस्ता दिसा जायत्यो कृपा येदोळ दिल्यात आनी त्या देखून आज हांव ही गजेक येता मिसाक येता आनी मिसाळ एक कृपा हांव मागतां कितें तें म्हजी सगळीं भुरगीं शांत आनी शांतीन जावच्यात म्हजी सगळीं भुरगीं शांत आनी शांतीन जावच्याक हांव मागतां आनी ती मात न्ही तांच्या फाटल्यान हांवें शांतीन जायचें म्हणून हांव देवा लागीं प्रती जावन मुरीच्या कथा म्हणून गर्भे संभावा लागीं हांव मागतली म्हणून कागदार बरयता. भाव भयणीनो आवयच्या मागणें देवान आयकलें भुरग्यांक शांतपणाचो मान मेळ्ळो दोगां तेकाक मेळ्ळो आनी आतां दोगांय आवय बापायकय मेळ्ळो. काजारी जोड्यानो हांगासर बसून आसात तुमी पाटी पळय नाकात तुमकां शांत आनी शांत जावंक जाय हसतात आनी तकली सगळें करतात वय म्हण आवडल्यान अळे वय म्हणूंक तुमी बे तुमी कांय करूंक ना लोब घालचो नाका वेल घालचो नाका कापड दिशें कापडान आसा आनी सलवार घालचे सलवार घाला जिन्स पॅण्टां घालचे जिन्स पॅण्टां घाला शूज घालचे शूज घाला टाय मारचे टाय बांदा. पापा फ्रांसीस म्हणटा वी वॉन्ट टू सी द प्रेजंट सेन्स इन कॅनवस अँड टाय म्हणून इन सूट अँड कॅनवस म्हणून सूट घालून शूज घालचे टाय मारचे आनी बरें काय कुलिंग ग्लास दवरची शांत आनी शांतीन आमकां पळोवंक जाय आतां म्हणून हें भाग तुमचें आमकां हें प्रकार करूंक जायना पाद्र्या भाग न्ही गे जिन्स पॅण्ट घालून शूज घालून बरें बरें कुलिंग ग्लास दवरून आमी करूंक जाता गे जायना पूण आमी हांवें शांत जावंक आमी सगळ्यांनी शांत आनी शांती जावंक आसा काजारी जोड्यांक हें साध्य आसा म्हणून ह्या जोड्यान दाखयलां देवाचें नांव हसलें जावं अशें मरये ते विशेश भक्त दाखयली ही आमची शांतीन जले गिरेन मरयेच्या फेस्ताक आमी तयार करता आसतना आमी मरये कडेन मागया माये तुज्या पुता जेजू लागी आमकां वन पाय आमकांय भाग्यवंत कर आमेन.
एक विषय संगों का विसर लो ये काजा रिजॉर्ट है आमच्या प्रांतान कर्नाटक गोवा प्रांतांतल्या सेक्युलर कार्मेलिताचे पात्रोन सांत आणि सांतीन जाऊन असात पेटर्न सेन्स ऑफ सेक्युलर कार्मेल आमच्या कर्नाटक गोवा प्रांतांतल्या सेक्युलर कार्मेलित भाव भयणीची पात्रोन आयचे सांत आणि सांतीन लुईस मार्टिन आणि झेले गेरेन या सगळ्या आमच्या सेक्युलर कार्मेलितांका सत आम्ही विशेष रितीने मागया सर्वेस परामशा देवा तुझ्या भक्तां खातीर तुका वाकाणूक भक्तीपणे हो यज्ञ आम्ही तुका भेटयत हांव ताचेर तुजी दयाळ देस्त घाल आनी ताचे वरवीं सस्नाचें सुख जोडूंक आमकां पवय हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावे सर्वेस पर तुमचे सोवे आमची काळजां उबारुया सर्वेस पर आमच्या देवा दिन वासुया सर्वेस परा पवित्र बापा सर पुरुदारांनी सस्नाच्या देवा सर कडेन सर्व थंय आम्ही तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नित्यसो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उबजवन दर्याका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय तुज्या विश्वासी मोगाचे तूं तांकां साक्षी करताय तुज्या सडवणेचो फळ आमकां लाभशाक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्यां मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी देखू सगळ्या देवृतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायत हांव पवित्र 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 भगवान बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाचे सर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मी मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्ताची खोड आनी रगत आपलेच कुशेन कस म्हणून सुचूंक वेचारी ताणें उंडो घेतलो तुका देन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणचे तेच पर्यंत जेवण जातस ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताचे खास नव्या आनी सस्नी करराचे हें रगत पातकांच्या मोगसाने मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावार्थाचो गोठ परगटोया जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जनपणाचो आमी भक्तेपणे उगडास करता आनी हो जिवितासो उंडो आनी सर्वणाचे खास तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक हो वेदत्म्यार व्यक्ताय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा
लुईस पावल आमच्या गोळी बापांनी सगळे याजकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणासह बरो सुदरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची एकाकृत कर. विशेष विशेष करून जोकीम रोड्रिगस आमच्या सुपिरियर बापायच्या बापाय पासत तांकां आनी तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसलीत मुखामोळ पळयंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अहंकार मुरी देवाचे माये संगाती भगवन सुसेती सोपोती भगवन धर्मदूता भगवन लुईस मार्टीन आनी झेली गेरे आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सश्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेजूताय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सडोंदराच्या आज्ञा मनान धरून ताणेशें केलें प्रार्थना धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गेच्छा तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे खुशी सगळ जाता तशें संस्कार जावं. आमचो दिसपोट तो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या मोक्षेताव तशें आमचें बातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान म्हणून दिवं नाका. पूर्ण वटांतले आमकां निवार सरस परा सर वाईटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितां सवस्तकाय आमकां दी सर्गेचे भाग आनी आमच्या सुडंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें भरवशान अत्रे तेणें आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकारांत दे वाठाय. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दिता म्हणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुज्या पयसाच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दिया आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी रजवळ चलयता ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांक घाल. तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शरीर संतराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संतराचे पाप करतले आमकां. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळेच्या जीवनाक आपण मेळ्ळी आमी सुभागी. Thank you.
प्रीतीच्या बापा भगवान लुईस मार्टिन आणि झले गेरेनचे परबेच्या संभ्रमा समयार तुझ्या देण्याने तुवें आमकां अंधा दोशी केल्या आय नितळ काळजांनी तुजी सेवा करूंक आनी आमचे देखीन आनी उतरान हेरांकी मोगान तुजी सेवा करूंक शिकोंक जेजूच्या कुडी रक्तासो आमकां सदां आदार दी क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो सर्पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालो वसून येयात सांत आनी शांतीन जायात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाची व्हड उपकार सर्वांक बरें फेस्त मागता आनी बरो दीस आवडयता मनशांच्या भुरग्यां संगत रावन सो म्हजो संतोश म्हणटा सोमी जेजू मनशांचो इस आमची येयलो सर तरांच्या गरजांनी तो मनशां पावलो पिडा गुणकर्ण दैवीक वयस म्हळें नांव ताका फावसलें नेणाऱ्यान शिकिल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाटलो आतांच्या पवित्र बाळपणांतां मनशां तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता प्रागसू जेजू बाळोक म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करताय तितलें सर हांव तुका आशिर्वाद दिता बाळो जेजू तुजे रिस्त बरोबर दवरून आमी हांगासर आसा हांव आमची सगळी मागणी तुका समर्पित हांव सैत्यांक आमच्या मागण्याचो आदार आमी बसयला जैत्याने तांचे ते सवाल तरे मुखार भेटयल्यांत जायती ते सवाल बरोवन घाल्यांत तांचे पासून मागूंक विनंती केल्या ते सर्व भक्तिकां पासून आमी मागता आमची कुटुंबां कुटुंबाच्या सद्यांक तुका समर्पित हांव थोड्यांनी बरें काम मेळचे खातीर परगावाक वचूंक विजा मेळचे खातीर मागूंक विनंती केल्या बाळो जेजू तांचे पासून आमी मागता थोड्यांनी भुरग्यांक बरी भलायकी फावो जावचे खातीर काजारी जोड्यांनी भुरग्यांचे देणे फावो जावचे खातीर तशेंच विविध पिडे शिडे वरवीं कश्टून जे आसा तांकां भलायकी फावो जावचे खातीर मागूंक विनंती केल्या सगळ भक्तिकांची मागणी तुका आमी समर्पिता आमची जिवी तुज्या हातांनी समर्पिता आमची योजना आमचो वावर म्हजी सर पदवी अजा पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावन दिवंकलो आसता तुका पतीन उलो मारतल्या सगटांक दयनायक आनी तुज्या बेसावाणी बर आमेन आमचे बाबा सर्गींच्या तुजें नांव पवीत जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे खुशी सगळ जाता तशी संवसारांत जावं आनी देवा सुपूत मनीस चलो नमान बरी कृपेन भरलें तुमी तुजी संगता दुसऱ्या भितर तूं सदीम आनी सदीम फावचे खुशयेन जेजू आनी देवाचो पूत मनीस चलो आनी देवाचो पूत मनीस चलो आनी देवाचो पूत मनीस चलो महिम बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बाळकां आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणें महिम बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बाळकां आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणें महिम बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बाळकां आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणें जेजू बाळकां आमचें जिवीत तुज्या बळवंतांनी समर्पित हांव तूं सामकां राख आनी सांबाळ म्हूण मागून सांगतें मागणें भेटयता हे अजपांच्या जेजू बाळकां आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दिश्ट घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडून आमी मागता तुजे इतलें बिरमोतयेन बरोवलें मोवाळ काळीज आमची मागणें स्विकारसुंदी आनी त्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निराश पावन तुजी कुमक आनी बुजावण आमकां धाड बापा आनी पवित्रत्म्या संगता आमी तुका वर्णुच्या सदां सर्वदा आमेन बाळू जेजू तुवें फाव केल्ल्या सर्व उपकारांक आमी तुका अर्घां दितां जायत्या भक्तिकांनी हांगासर येवन अर्घां भेटयल्यांत तांचे बराबर आमी तुका दिनवासतांव भाव भयणीनो एका धर्म भयणीन उसारली साक्ष हे परी आसा ते धर्म भयण एका इस्कॉलाची मुखेल मेस्तेन जावन आसली आनी हांगा तो जायते पयस तो जागो आसा
आनी तिने जायते बड़ी चिंतले आसा आनी हेरांक सांगल्ले आसा खंय हांगा तावन मागल्यार जायना गी बिकर नगटेत कित्याक वसजय म्हूण तिचें चिंताप आसलें काय तिणें सांगूंक उसारोवन सांगल्लें आनी तिणें थोडे पटी सांगलें आसा तुमी थंय कित्याक येता हांगास मागल्यार जायना गी म्हणोन आनी ती म्हणाली एक दीस तिच्या इस्कॉलांत एकलो भुरगो पिडेन पडलो आनी तो सिरियस आसलो आनी ती तिच्या टिचरी बराबर तिका पळोवंक हांगासर कोडयाळ आयिल्ली तर टिचरीन म्हळें काय आमी बिकरना कडेन वचून ह्या भुरग्या खातीर मागया आ क्रिस्तांव भुरगो तो आनी थंय दोगांय येवन हांगासर मागून फाटी वसजय जाल्यार आस्पत्रेन तो भुरगो बरो जावंक सुरू जालो खंय ताचे उपरांत ती धर्म भयण म्हणटा फादर ताचे उपरांत आनीक आ क्रिस्तांव भुरगो सीख पडलो हांवें त्या कुटुंबाक सांगलें तुमी वचून मागा ती बरी जातली आनी बरो जालो जाल्यार भुरगो डॉक्टरांनी आशा सोडली बरो जालो जाल्यार त्या भुरग्या बराबर हांगासर येता म्हणून आनी त्या क्रिस्तांव कुटुंबां बराबर तें कुटाम हांगासर येवन बाळका जेजूक अर्घां दिल्या आनी ती धर्म भयण म्हणटा फादर आज हांव दुसऱ्यांक सांगून आसा धैरान वसा बाळू जेजू आशिर्वाद आनी भरता म्हणून ह्या धर्म भयणीन उसारली साक्ष जावन आसा आनी ती सांगा फादर हेरांकी बरेंपण जावं दी म्हूण तिणें सांगलें अशें जायत्यांक बाळका जेजून आशिर्वाद आनी भरल्यांत त्या भक्तिका बराबर बाळू जेजू आमी तुका अर्घां दिता आनी सांगता मागता ये भोव उदार बाळू जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटा तुवें आमकां दय केल्ल्या येद्या वडा उपकारां खातीर आमची अर्घां भेटोवंक आमी आयल्या तुज्यो काकूळ ते आमी वर्णी केल्या तूं जावन सैम सो देव रचणार आनी सांबाळणार आमची सगळीं पाती आनी तुजेर आमी दवरता तुज्या अजपाची म्हाजी मारिफात तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी चड लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजे कळ्यानांतली दैवीक मजत सोडून दी सस्तुती आनी महिमा जावन तुका बाळका जेसूक आमेन आशिर्वाद सुमी जेसू क्रिस्त तुमचे सोबे रवो आनी तुमचे संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रवो आनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट पोरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्रात्म्या सोबेन जियेता आनी राजभर चलयता सस्नाच्या सस्नाक तारुका उगली खायता मोयच्या दिसा मनशाच्या पुस्तारा आमच्या सांबाळणारा भलायकेच्या तारा मनशा बळ जावं तूं सोडून आयलो पाखा उभ्रा हांकां वय काडे तारोका उकळी कायता वयच्या दिसा